Good morning, my YouTube family. कशें हाय सगळीं? सो आम सगळीं आहाय बरी आनी मॉर्निंग टायम आतां आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करपा आयलां. सो ब्रेकफास्ट रेसिपी आज हांव कितें करतें जाण ब्रेकफास्ट मेनू आज हांव कितें करतें सांगता राव. हांवें न्हू ते वायट कलर लुबिया म्हणटाय तांकां हेचे. सो हे हांवें काल राती कडेन फुगोवंक घालून दवरलेले. ओके, सो तेंचे हांव आतां मातशें रोस हें करता आनी बिटरूट आहा न्हू बिटरूटा हें करून हांव पुरी करता. ओके, रेड कलर कित्याक न्हू म्हाका मातशें सावयो एक धाकटोसो सरप्रायज दिवपा जायो कित्याक तेका न्हू एशें कोन्न ब्रेकफास्ट लायक हांव म्हणटा चड करूं वचना तें सोगलें कित्याक पुरी बीन म्हणल्यार ऑयली बीन चड जाता न्हू पूण रोस बीन तेका सारको एशें कोन्न सारको पिसतो तेसो ब्रेकफास्ट मेळ्ळो जाल्यार सारको. सो तेका लागून ओके. आनी काल हांवें तेचे प्रँकूय केलोलो सो तो बायल सामको रडोंक पावलोलो कित्याक हांव केन्ना म्हाका दिसता काजू जालें जाल्यार हांव केन्ना तेशें कोन्न मामागे बी रावपाक गेलें ना म्हूण हांव कोणा फ्रेंडागे देखून रावपाक गेलें ना एशें कोन्न सारको तेका जायना. तो येयलो न्हू तेका हांव तेजे बरेकू जाय तेका लागून ती देखून येताय म्हजे बाराबर मामागे रावपा बी वयताय थोडे. तो म्हणटा आमकां कोण चोयतलो अशें कोन्न. सो तो काल बरो भिलो प्रँका हितू. पयलीं तेका मातशें डावट पडो फकाणें एशें कोत्ता म्हूण हांसोता मोको न्हू सिरियसली रावोंक जायना हांव रोखडें हांसपाचें तेजे बरें जाल्यार म्हाका सिरियस रावोंकूच जायना अशें. सो पूण इट वॉज अ सक्सेसफूल. बायल रडोंक पावलो बरो दिसलो ना म्हाका. मागीर कितू वोगोत सॅड एसो आहलोलो मायक बीन कळ्ळो जाल्यार धोता आहलोली माय धाडटा आहलो तुका माय अशी बरी ना तूं तेशें कोन्न कित्याक कोत्ता म्हाका सांगोता. मागीर तेंको दोगांयको जायना माय कोडेय जायना आनी तेकडेय जायना हांव ना जाल्यार. सो इट्स लायक दॅट. ओके, आनी आतां हांव पुरी कोत्ता बिटरूटा हांव तुमकां दाखयता हांव कितको कोत्तें. सो हाचो एक बिटरूट घेयला हांवें धाकटे सायजाचो. ओके, थोडेशें कोत्ता न्हू हांव तेका लागून आनी हें न्हू आतां पील ऑफ कोत्ता हांव वॉश कोत्तोलें आनी कट कोत्तोलें आनी ग्रायंडरान घालतलें. ओके. सो गायज हेचो पुरी हांवें पीठ मळ्ळां बरें सॉफ्ट बीन जालां. ओके, आनी हें कोत्ता आतां चुवळ्यो उकडून घायले जालें तें 4 सिटी मारले हांवें आनी हांव आतां मसाला बीन ग्रायंड केला. ओके, गरम मसाला काडला हांवें आनीक आनियन आनी टमॅटो आनी ग्रीन चिली बीन सगळें तडका बीन घालून तेका फोण्ण मारून तें मागीर करपाचें दाखयता तुमकां.
सामके हालत बेहालत चालू हा. पुरी थोड्यो याचे भाजून दवरले हांवें, थोड्यो याचे लाटून दवरलो हाय आनी हांव तेन्ना उठलो. आतां उठोन येयला चोवपा हें कितें करता. सकाळीं आयको येयलो म्हाका कुकराचो आवाज. तापोवपा लागले कित्याक उठले काय मी. कोण म्हणटा उठले जाल्यार उठले तूं म्हण हें तापयता आवाज अरे कोण उठोन कुजना येता हे म्हाका सांगाय. हांव भायले चोवपा येयलो न्हू. ना तूं वच न्हू तुगे बाथरुमा उठोन. हांव तेन्ना हाट कोत्तालें तेन्ना मागे गाम चोय केजो वावता ती. आतां चोय तेगे रिएक्शन. बरी हाट केले पुरी. किसो पुरी त्यो तांबड्यो पुरी जाले. नायस. हांव डायटार आसलो जाल्यार बिटरूटा चपाती बीन कोण हांव खाता. सरप्रायज एक्चुली हो वॅलेंटायन डे बीन बरें सो क्यूट सो सरप्रायज. ताका एक्चुली हांव प्लॅन केलेलो बरो डेकोरेट करतलें. चाव बीन एक कोण ट्रेया घालतलें आनी तेका ब्रेकफास्ट तेगे बेडार हाडून दाखयता म्हण न्हू. उठोल म्हणटा तें रिएक्शन कितें तेणें बरें रिएक्शन दिलें म्हाका. आनी सगळें बोवाड कोन्न उठला. चेरगे बोवाड तेशी ते माय उठोली आनी कॉलगेट दिवपा लागून आनी येतालो. आपणे राव रे म्हणलें राव रे म्हणटा तुवें म्हाका दाखयला आनी धाडयला. अरे येता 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 सगळ्याची कळ. आनी हांव तेन्ना तें कट कोत्तालें. कट जाल्यार कितें करूं खूंय हायड करूं. तूं उठल आनी तूं कोण उठोन बाथरुमा वयत न्हू कुजना येता बायल कितें कोत्ती चोवपा येताय न्हू. बायल कितें ब्रेकफास्ट कोत्ता आयज कितें स्पेशल कोत्ता. काल राती चोवड्यो फुगोवंक घाल्यो त्यो चोयलो हांवें. कितें कोत्ता चोवपा येयला धाडायला. आसता ते कितें हांवें उठल काय म्हूण. आयज जाल्यार उठले जाल्यार बोवाड उठना जाल्यार बोवाड 10-11 वरां. म्हागे भाशेन आतां टायर्ड जायन येयला न्हू बॉम्बे शॉन बी न्हू सारकी हें ना. बरें आनी फ्रँकूय कोन्न काल मातशें रडयलें न्हू चेड्याकूय. मातशें हॅपीनेस दिया म्हळें एका सरप्रायज एशें प्लॅन कोरया. हांव कितें आवडलो चोवळे रोस बीन केल्यार आमी ब्रेड हाडटा हिंगा आमगे शेजारी बेकरी सांगोरो. सो ते आतां हाडपा नाकाय. मागीर म्हणटालें चवळे गेल्यार ब्रेड हाडपा उठलो ना म्हूण अशें करून म्हणून हांव उठलो. बरें गरम ब्रेड हाडपा बीन जाय जाल्यार आनी ते अमके टायमार 10 पयलीं मेळटाय. सो 9 उठलो फ्रेश जातलो आनी हें कितें जाता न्हू वयता म्हूण. टेस्ट डिफरंट येता कित्याक बरो आयलें. बीटरूट आहा न्हू तितून तेका लागून. इवन पालका हांव कोत्ता एशें कोन्न ओके. आनीक कितें जाणा भुरग्यांक बीन एक्चुली बऱ्यो ह्यो. तेंगे एशें कोन्न ते कटर येताय चोय ते कटरान बीन तेंकां बरें कट करून बीन एशें कोन्न सरप्रायज तेंकांय बीन मागीर युनिकशें दिसता न्हू. हांव एशें कोन्न हायन दिसता न्हू. सो तेका लागून ट्राय कोराय भुरग्यांक बीन ओके. कांय ना तेका पुरये भाशेन मागीर लाटपाचें बसपाचें. तें चड फुलोन बी वचनाय ओके. म्हळ्यार सॉफ्ट उरताय हार्ड बीन जायनाय. सो गायज हो व्हिडिओ हांव हिंगा एंड कोत्ता. एंडींग घेवपा बसलो. चोय माय आहा जाप करून जायचं खबर घेताय ते गेली खंय हा आनी कितें सांगयतालें ब्रेकफास्टा खबर न्हू. सो या ही एन्जॉयड द ब्रेकफास्ट आनी हांवें एन्जॉय केलो तेका सरप्रायज दिवपाक. म्हाका मातशें दुसरी भाशेन दिवपाक जाय आसलेलो पण तेणें ट्विस्ट केलें टेबल. आनी आज तो लेट उठला. आज कितल्या उठल गो तूं 9 काय 9:30 कितें उठल तो.
9:30 उठला आणि ते दिसा 9 उठला तो हय 9 उठला ते दीस ना उठलोलो पूण मगे तेच टायमा कित्याक उठलो मगे ते फ्रस्ट्रेशन अशें सरप्रायज दिवं जाय आसलो न्हू म्हाका रिएक्शन दिवं जाय आसलो न्हू उठलो एश कोन एश जालें तें म्हाका लायक तेच मुमेंटा कितें उठोवं जाय आसलोलें उठोल तो उठोला किचना कितें येता कुजना गॅसी कोणें येता हांवें ती मागीर पुरी काडल्या की तेजे वयल्यान धांपिली हांव तेन्ना कट कोत्तालें एखादी शूटूय करूं जाय एखादी हेय करूं जाय कितें म्हूण सांबाळूं एकाय हायड करून दवरूं जायो आनी कालचो प्रँक व्हिडिओ जायत जाणांक तो प्रँक व्हिडिओ इतू सिरियसली गेलो माय गॉड सारको सायबा बुकोश प्रँक व्हिडिओ म्हळ्यार कॉमेडी जस्ट कॉमेडी पूण तें खबर नासलोलें इट वॉज जस्ट फॉर फन आजकाल यंगस्टर्स प्रँक व्हिडिओज बी म्हळ्यार सारके क्रेजी जाताय सो आय नेवर ट्रायड प्रँक म्हाका प्रँक जाताय सही पकड़े हैं हांव नको ते देवान कितकोन केलें तें प्रँक एका सो लायक हय हांवें केन्ना केलें ना सगळ्यांनी ऑलमोस्ट 90% ऑफ माय सबस्क्रायबर्स सपोर्टेड हिम आवय बाबा बोंगो पुअर बॉय दीस बॉय दॅट बॉय आनी फॉर मी नथींग हांव विक्टम न्हू रे विक्टीम तू विक्टम म्हणटाय न्हू रे विक्टीम गजब बेइज्जती है सॉरी माय मिस्टेक विक्टीम तू ते जस्ट प्रँक अशें आसलो म्हळ्यार हांवें सिरियसली घेयली कित्याक केन्ना केलें ना तें तेश करून न्हू म्हाका तें खरें कधी जालें आमी केन्ना सोडून गेलें ना तें आज पर्यंत काजार जाले वरेन तें केन्ना रावपाक गेलें ना मामी थिंगा एकलें आमकां सोडून अशें करून सो तें मातशें हें जालें म्हळ्यार ओके तें आनी ताका सांगलें आनी पोतून कोर आनी दाखय म्हणटा दवरपा ना मागीर ओके तुमी बीन सिरियसली घेयनाका हें काय हांव इतुलें पाड्याक मनीस न्हू रे बाबा बरें तें आमगे अशें करून केन्ना हें करून मांयक देखून केन्ना सोडून वचना तें एकलें रावपा ना खंय तें वयत जाल्यार मांयक घेवन वयता तुमकां खबर आसतलें तें गाडयेन बीन वयत जाल्यार मांयक घेवन वयता समजें मांयक चेरी रावपा वयत जाल्यार आटली पोटली घेवन सगळीं वयता हय जाय आनी इट्स नॉट अ क्रायम की मामीगे घराको वयता रावपा सो थोड्यांनी तें सामकें हेंच घेयलें की आरे आतां तो आहा न्हू मायंड बीन चोवपा सो 1-2 दीस हांव म्हगे मामागे रावपा वयता एशें कोन्न अशें म्हगे इंटेंशन तें प्रँकाचें नॉट दॅट हांव तेका सारकें टाटा बाय बाय सारकें तेसो ना सारकें सोडून वयता तेशें कोन्न तेसो करपाकूय हांव तेका केन्ना दिवपाक आनी मोकोय जाता हे हो लापीट नाचता मोको जाता म्हगे लायफ काडून कोण ना नेवर सो या आमगे मायको देखून जायना मायक देखून केन्ना म्हणलें न्हू माय तें वयत गे थिंगा म्हूण कित्याक वयत काय म्हणटा आमकां सोडून एशें करून म्हणटी जायत पाटी नाक मोट्टी हय हांव पयलीं फकाण बी करता मागीर तेका धाडटा गे हांव वचनी कितें हांव नाक तें हें नाका म्हणटा ती देखून जायना तें ना जाल्यार तेय जायना आनी आमचे कडेन जायना कोणा कडेन चेरीको जायना मुको आनी जावपाचें ना केन्ना सो म्हाका तें तेगे मातशें हर्टेश कित्याक जालें ऑब्वियसली न्हू हुंचे बायले जातोले न्हू ती एक्चुली एशें कोन्न एशें जालें की तेणें म्हाका 24 hours इग्नोर मारली ती एक चॅलेंज करता इट्स इग्नोरींग माय वायफ फॉर 24 hours तेशें कोन्न एशें केलें तेणें म्हाका हांव काड आहा म्हूण नाचें अशें घरा सो तो म्हाका एक पॉयंट एश मेळ्ळो आनी हांवें चल प्रँक कोरया म्हणलें कितें जायत जावन म्हाका मोटाली प्रँक कोर तेजें प्रँक कोर म्हाका कोणाक कितको प्रँक कोरपाक तुमी भिना काय हांव रिवेंज घेतलो म्हगेलें हांवूय प्रँक करतलो पूण म्हाका एशें करून कट्टलें आतां एशें प्रँक करून तें करतलें कळपा देखून ना चोय तूं बदला लय गे मागीर सो हांव मातशें रेडी जालेलें कित्याक 2 व्हिडिओ शूट केले हांवें पेंडींग व्हिडिओ एक अनाउन्समेंटाचो एक बॅग व्हिडिओ कलेक्शन सो हालगोडे हांव तो हेच घालतलें अनाउन्समेंटाक घालतलें ओके व्हिडिओ सो वेट फॉर टुमॉरोज व्लॉग ओके आनी पर मागीर बॅग व्हिडिओ येतलो ओके एंड प्लीज मुझे रागा जायनाकाय तुमगे सावयो बाबा हांव केन्ना रडोवपा ना आवय मेरे जान का टुकड़ा जिगर का टुकड़ा तो डायमंड तो कोहिनूर मस्की मारता सो शाउट आउट स्टार्ट करता ओके फर्स्ट शाउट आउट गोज टू सुनीता ग्रेशियस सेकंड शाउट आउट गोज टू बिलेटेड बर्थडे रोनाल्डो कार्डोजो third shout out goes to Kenosha Fernandez
Fourth shout out goes to baby Naisha from Olim. Fifth shout out goes to Jason and Evany from London. And last shout out goes to happy birthday Alishba Rodriguez. हॅपी बर्थडे अँड मॅनी मॅनी रिटर्न्स ऑफ द डे. आनी खूब बेसांव असो तुमचे सगळे तुजे आनी तुगे फॅमिलीचे देवाचे आनी तुगे सगळे कितें प्लॅन्स आहाय ते बेगीन सक्सेसफूल जाले मागताय आमी. होय. So yeah, ahले आयचे shout outs. Do like, share, comment and please do subscribe to my YouTube channel and bye guys. Love you all. See you in our next vlog. बाय.